Praise the Lord. Praise the Lord. Zakri bosiyam. मोगाचनो जुलै महिनो आम्ही आज आराम केला. जुलै महिनो म्हणटना दोन संगती लितुर्जींत भोव वर्तें स्थान घेतात. दोन संगती. पयलें 3 तारीखेर सांत थॉमसाचें भारताक आयिल्लो अपोसल, भारताचो अपोसल म्हूण ताका नांव दिलां. आनी दुसरें जुलयाच्या 26 तारीखेर मोरी मायेच्या आवय बापायचें फेस्त. जेजूच्या आबाचें आनी आजयेचें फेस्त. म्हळ्यार आमच्या घरा आसल्या सर वडिलांचें फेस्त. जुलयाच्या 26 तारीखेर ही दोन संगती आमी आज मोतीक दवरूंक जाय. पयलें थॉमस जेजू सर्गार सोडून गेल्ल्या थोड्याच तेंपान ताच्या सांगे आसलेल्या खंयच्याय एका अपोसलाक कळीत नासलो जागो इंडिया. त्या दाळा साबार वेपारिस्त थोडे वस्तू व्हरून वेतले आसतना तांकां खंयी आसा, मस्त लोक आसा, तांकां जेजू विशीं कळीत ना, मेसाया विशीं कळीत ना, आनी जेजूच्या मोगा विशीं तांकां कळीत ना. तांकां देवाचो मोग या जेजूचो मोग कितें म्हूण कळीत करी जे म्हणल्यार त्या उर्बेंत त्या तारवाचेर तो बायसरनो आयिल्लो. आतांचे तितले सलिसायाचें पयण ताचें न्हय आसलें. बारीक कश्टांनी सोमा खाण जेवण नासतना तो येवन पावल्लो आमच्या भारताच्या कारावळीचेर. ते दाळा त्या वाऱ्या वादळांत कश्टून, त्या लारांच्या माराक कश्टून हांगासर येवन पावतना ताका भास गोत्तू ना, लोकांची भास गोत्तू ना, संस्कृती गोत्तू ना, तांचें पाठतळ कळीत ना, आनी तांचें खाण आनी हाचें खाण दुसरें. जाल्यारी आजुनी 2000 वर्सां उतरलीं आमी थॉमसाचे क्रिस्तांव म्हणचे साबार जाण आसात केरळांत. आमी थॉमसाचे क्रिस्तांव म्हळ्यार तितले मुसेर तांची काळजान जिखलो व्हरतो अपोसल थॉमस. पूण थॉमसाचें फेस्त म्हणटना आमच्या मोतीक साबाराच्या मोतीक घेवचें कितें? आमी साबार पुटी तें कोणी दुबावता जाल्यार तूं कितें गो थॉमसा बरी दुबावताय, तूं कितें रे थॉमसा बरी दुबावी थॉमस जालाय कितें? दुबाव म्हणलें एक आमच्या मोतीक येता. थॉमस जेजू विशीं दुबावलो गे. जुवांवाच्या 20व्या त्या आवस्वर ह्या अध्यायांत व्हडली 26 आनी 25 सांगता 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो थॉमस. 12 जाणांत जवळो म्हणटात एकलो थॉमस. जेजू आयिल्ल्या वेळार ताचे सांगता नातलो. जेजू जीवन जावन आयिल्ल्या वेळार त्या सिसा सांगी नातलो तो. आमी सोम्याक पळयलो, आमी सोम्याक पळयलो म्हणून ताणी सांगल्या वेळार म्हूण हेरा शिसांनी तांकां सांगलें. पूण थॉमसान तांकां जाप दिली. थॉमसान तांकां जाप दिली. ताच्या हाताचेर आसलेल्या किळ्यांचे गुर्त हांवें देखिल्ल्या शिवाय, ताच्या हाताचेर आसलेल्या किळ्याचे गुर्त हांवें देखिल्ल्या शिवाय, आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय, त्या किळ्यांच्या जाग्यार हांवें म्हजें बोट घालनासतना या ताच्या कडवळांत आसलेल्या त्या गायासर म्हजो हात दवरिनासतना हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानसोना. हांव सत मानसोना. पळया 11 जाण थंय बाकीचे थंय आसले आपोसल सांगतना ओपात येवंक ना. निजा की जेजूच्या जिवंतपणान तो पात येवनांगी.
या कोणाचेर तो पात येवंक ना, कोलो दुबाव ताका आसलो. आमी इल्लें समजून काण घेवंक जाय, आमी इल्लें समजून काण घेवंक जाय. आतां पळया, जर तर तुमकां एक कोणाक एक लाटरी उठली 1 करोडाची आनी तुमच्या कडेन ती टिकेट आसा आनी सरकार तुमकां 1 करोड दिता म्हणटना कितें जाय तर तुमी कितें करतात? बसून म्हाका 1 करोडाचे लाटरी उठल्या म्हूण सांगतात की, बियान सांगतात की, संतोशान सांगतात, संतोशान उडी मारन म्हाका 1 करोड मेळ्ळा. हांगासर हे 12 जण आसले खंय त्या रुमा भितर आसले, बागेल दांकल्ले, जनेलां दांकल्लीं, भितर रावून बियान कांपोवन तांचें वदन पुरा थरथरतलें. आनी ते म्हणटात आमी सोम्याक देखलो. तांचें तोंड पळोवन, तांचें वर्तन पळोवन तोमासाक पातयेणी आयल ना, पातयेणी आयल ना. त्या देखून ताणें म्हणलें ना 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 ना, हांव पातयेना. सोम्याचे गाय हांवें पळोवंक जाय. सोम्याचे गाय मात्र न्ही, त्या कडवळाचेर हात दवरूंक जाय. तें नासतना हांव पातयेना म्हणलो. आमी ताच्या विशीं कित्या आमच्यात घरा सदांय 3 पुटी हांव मोरी म्हणोवंक, पूण 3 पुटी म्हणना, 2 पुटी म्हणी म्हणटा. 3रे पुटी कितें म्हणटा? आमोरी म्हणटना 3रे पुटी कितें म्हणटा? आनी देवाचो पूत मनीस जालो आमच्या मदें. म्हळ्यार कोणा मदें? कोणा मदें? संतोषाय तुमच्या मदें जी आयल्या तो पळय. आमरी म्हणटा, सकाळी म्हणटा, दनपरां म्हणटा, या संजेर म्हणटा. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आमचे मदें, आमचे मदें, म्हज्या मदें, म्हज्या घरच्या सांद्या मदें. जी येता या जी येला या जी येवंक येता. कांयच ना. आमोरी म्हळ्ळें मांडो करपून गे कितें म्हणून एक आमोरी म्हळ्ळी. काले म्हळ्ळें आमकां तसो अर्थ समजना. तितलेंय नाका. वर्तें मागणें म्हळ्यार मिसाचें मागणें. मिसांत आमी बाग गेल्यार जेजूकूच आमी स्विकार करता. जीवन जाल्यार जेजूक स्विकार करता. हांगासर सयती आमी म्हणटा मिसाच्या मोदें आसा. आमचो बोवार्थ परगटुया म्हणटाना कितें म्हणटा? जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो. कितल्या संतोशान आमी सांगता न्ही गी, पळय गी. त्या सिसांनी कशें सांगलें गी तशेंच त्या उतरांचेर आमकां बावार्थतना, पातयेतना, विस्वासतना जेजू मेलो, जेजू जीवन. कांतारा भशेन आमी सांगता, बरें कांतार म्हणटा, पूण मिसांत आसले सकयल ते कांतार करच्यांक पळयतात. कळ्ळें? कांतार करता तो जॉन कितले म्युजिशियन खंय बरो घालता पळय थंय, पळय तें पळोवन आसता आमी कितें म्हळें. आनी थोडे थंय दोळे वयर थंयत खंय कालें बरयलां तें पळोवन तींत राव. कालें म्हळें, कितें म्हळें? वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तोमास ह्या सिसांक पळोवन, तांचें तोंड पळोवन, तांणी सांगची रीत पळोवन, तांचो जिनस पळोवन हांव पातयेना म्हणलो. तर आमी एक घडी आमच्या घरांत दुबाव आमचे थंय आयल्यार कितें जायत? दुबाव आमच्या घरा येत जाल्यार कितें जायत? कितलींशीं कुटुंबां, कितलींशीं घराणें, कितलोसो संबंद आज मोडोन गेला. कित्याक? खंय एक ल्हानसो दुबाव, ल्हानसो दुबाव. एका बायलेक आपल्या न्हवऱ्या वयर इल्लो दुबाव आसलो. दुबाव आसलो हो बायल्याक स्त्री संगी आसा, हाचें कितें अफेर चलता. आनी त्या दळात फोन आयले. बायल तींत आसली आनी तो फोन काण घेतना उलोवंक लागलो. येर तिस्तान कालेंगे म्हळें, ओ मीता ना म्हणलो. हे बायल एकदम गडबडलें. तें नाता गी ना गी, तुका कितें जाय आसलें? अरे न्हय सायबिणी, ताचें नांव मीता, मीताक तूं गी म्हळ्यार तितल्यान हांगा गलाटो लडायत दुबाव आसा तर जाल्यार दूद आसलें वीक जातालें, खाण आसतलें माती जातली. त्या घरांत शांती ना, समाधान ना, अशांत, असमाधान.
लढाई हर एक सुरू जाता येदी दिशा ल्हान भुरग्याक आयच्या पेपरांत आसा एकल्या भुरग्याक तो 6th स्टँडर्ड ताका इस्कलाक वच रे म्हणून आवय बापाय ताका सांगतली आनी ताका व्हरून इस्कलाक घालून इस्कलांत भितर घालून गेटी भितर घालून ती घरा आयली चरको सुकून काण घेवन सीदा येवन गळपास करकोन मेलो म्हजी आवय बापाय म्हाका इस्कलाक व्हरून बलात्कारान व्हरून घालतात म्हणून तांकां ताचेर पातयेणी नातल्यो आवय बापायचेर ताका पातयेणी ना जाली येदोसो दुबाव खंयसर विस्वास ना खंयसर आमकां दुबाव आसा खंयसर बावार्थ आमकां ना आमी कितें केलां रे तें फळां बरीं जायना तुमी हांगासर येवन मागतात हांगासर मागतना म्हाका मेळटा म्हणलें तो भरोसो तुमचे थंय आसा खंडीत तुमकां तें मेळटलें जेजून साबारपटी सांगलां तितलेंच मात न्ही हेपटी पावस नातल्या वेळार बेंगलोरांत व्हडलें तळें आसा तिप्पे गोंडान हाडली म्हणलें व्हडलें तळें थंयसर उदक खाबार जालें सगळ्या बेंगलोराक तेंचेंच उदक मेळटलें खालीच जालें आनी सगळे धर्माचे सगळे सांगात मेळोन मागणें करूंक बरो पावस येजे म्हणून सगळी गेले थंय कितलेगी स्वामीजी कितलेगी पाद्राब आनी कितलेगी व्हडले व्हडले मनीस खंयचे सगळी गेले त्या दाळे एकल्यान चेडू मात्र व्हडली सत्री काण घेवन आयिल्ले सगळी तुका ताका पळोवन हांसोंक लागले कितें गो पावसूच येवना सत्री कितें हाडून आयल्या आमी कितें म्हूण आयले म्हणालें तें मागोवंक आयलें काल्या मागोवंक आयल्या पावस येवन दी जाल्यार येजेच तो ताका तो सत्री हाडून आयला म्हणालें दुसऱ्या कोणान सत्री व्हरूंकच ना हांगासर आमकां कळटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचें मागणें आमकां फळ दी जाल्यार हांव कितें मागतां तें म्हाका मेळटा म्हणलें पयलें हांवें म्हज्या काळजांत दवरूंक जाय दुबाव म्हळ्यार कितें दुबाव म्हळ्यार खंयच्या संगती विशीं म्हाका समा कळीत ना वय या न्हय हांवें ते एक निर्धार घेवन तशें आसूंक पुरो न्हय आसात थंय दुबाव सुरू जालो तो किडो येदोसो किडो हेपटी मोतीक रिगलो तर तो सोमी पाळा सोमेत या ताका किड्या सोमेत तुमी खाण उडयना जाल्यार तुजी सगळी जिवितीत नाश करता पाड करता तुमचें व्यक्तित्व पाड करता तुमचें सगळें मनशापण नाकाबार करता तो किडो काडीचे जाल्यार धाकटेरान काडूंक जायना पयलें तुवें मौन कर जाय हांवें मौन करी जाय आनी हांवें देवा कडेन माग जाय आनी ताच्या उपरांत म्हाका दुबाव आसा म्हाका ताचे विशीं कळीत ना तें हांवें समजून घेवन कोणा कडेन विचार जाय एका बुद्धवंता कडेन या संगती गोत्त आसल्या कडेन आनी म्हाका ताचे विशीं गोत्त आसोंक जाय जाल्यार त्या व्यक्तीचेर म्हाका पातयेणी वचोंक जाय त्या दळा मात्र म्हजो दुबाव पयस जाता साबारपटी आमी आमकां कळीत नातल्या विशीं उलयता सांगता दुसऱ्यांक गोडसून सांगता हिली होद रे हुली होय तूं म्हळ्यार एकू येदोसो हुंदीर धांवल्यार ताचे विशीं हुंदीर कालिंग गोत्तो ना वागत गेलो म्हणून सांगून दुसऱ्यांत कालिंग घडपाक घडता आमी घडपाक घडचें न्ही आज तुमी ह्या रितीर मंदिराक आयल्यार पळोवंक तुमी येवंक नात कितें जाता कोण ना म्हणून पळोवंक तुमी येवंक नात तुमी आयल्यात कितें म्हाका जाय कितें हांव विचारूंक आयलां तें म्हाका मेळटा जेजू म्हाका आयकता म्हजें मागणें तो आयकता म्हजें गायन म्हजें होगळाप म्हजें आराधन तो मानून घेता आनी तो म्हाका दिता तसलें भावार्थ तुमचें थंय आसा आज तुमी कितें मागतात तें तुमकां मेळटलें हांवें तो गेल्या त्या हप्त्यांत हांव पोट्टांत आसलो थंय आसलेल्या कोंकणी लोकांक रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार हांवें विचारलें साबार कडेन कावन्सिलिंगा वेळार तूं कितें मागोवंक आयलाय हांव बरें मागोवंक आयलाय बरें म्हळ्यार कालें बरें जेवण गी ना ना मागीर कालें बरें वस्तूर गी ना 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 कालें जाल्यार ना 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 कितें बरें तांकां कळना स्पेसिफीक हें वैयक्तीक तरान हेंच म्हाका जाय जेजू कडेन मागोवंक आयलां म्हाका म्हजी पिडा वयस वचोंक जाय एक पयलें भावार्थ दवरा तो खंडीत तुमकां बरो करतलो त्याच पोट्टाच्या अंतू लोकांनी मॅथ्यू तायपार आंबेल तो आयिल्लो
हुबळीन ते मागणे करता आसतना थंयसर सुमार 8,000 लोक आसले. मागणे करतना बुधवारा दीस त्या पाद्राबान सांगलें कोण गे एकलो आसा ताची हाडां बोरयो कुडके जाल्यात. तो थंय आसा खंय आसा. जेजू म्हणटा ताका आपुडता. जेजू म्हणटा ताका स्पर्श करता, ताका गूण करता, ताका बरें करता. तो मुखार येवन दी. 3 पुटी 4 पुटी 5 पुटी सांगला कोणूच उठोवन येवनात. कितें जालें. प्रत्येक त्या पाद्रा हांगचे रावना. कोणगी एकलो आसा. ताचे बोरयो मोडल्यात. त्या दाळा अकरेक त्या कोणसाक बसलो एकलो लिपोवन बसला बरी बसून आसलो मनीस. ताचें नांव मंजुनाथा. धर्मस्थळ आसा मंजुनाथा न्ही, तो मंजुनाथा. ताका क्रिस्तांवपण म्हळ्यार कितें, समर्थ म्हळ्यार कितें म्हणून कांयच कळीत नासलें. तो त्यांच्या जनरल हॉस्पिटलांत आसतना कोणें सांगलें थंय मागतात, रेतीर चलता, बरें जाता म्हूण ताका सांगल्याक आयकून म्हाका बरें जायत कोण हांव मागोवंक येता. म्हाका बरें जाल्यार बरो. एक्सिडेंट जावन ताच्यो बोरयो कुडके जाल्यो, 4 बोरयो, येण्याच्यो 2 येण्याच्यो 2. आनी त्या कोणस्यार बसून मुखार येवन मागोवंक येना. आलेलुया म्हळ्यार कायलें गोत्तू ना. थोड्यांनी म्हणचें आसा आलेलुया म्हळ्यार आलेलुया. आले आले म्हळ्यार आलें बटाटे लो आले लो आले लो. अर्थ ना ताका. अर्थ ना. कितें जाता असं कळीत ना. पूण तो थंय बसून मागता आसलो म्हाका बरें कर जेजू. तूं जेजू म्हणजे ताका नांव गोतना. त्या दाळा ताका तो मुखार येवंक तो भियोलो. मुखार येवंक सयत येवना. पूण जेजून ताचें मागणें आयकलें. हांगासर खऱ्या बावटान तुमी मागतात जेजू तुमकां आयकता. खऱ्या बावटान तुमी हात उखलतात जेजू तुमकां आपुडता. खऱ्या बावटान तुमचें काळीज जेजूक समर्पण दितात. दुबाव नासतना तुमकां तो मेळटा. तो तुमकां बरें करता. तर म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो एक घडी उबे रावया. खऱ्या काळजान तुमच्या मोतींत आज हें थेसांव हें मागणें हांव जेजू मुखार दवरूंक आयलां. हें मागणें म्हाका जाय, हें म्हाका जाय म्हणून तुमी तुमच्या मोतींत तो मागा आनी हात उखला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुम्या जेजू आज हांगासर इतलो लोक तुज्या मुखार आसा. तांची गरज तांची पातयेणी तुज्या मुखार दवरून आयल्यांत. तूं जिवन जल्लो जेजू क्रिस्त तांकां तूं आपूड तांकां बरें कर. ताच्या काळजांत आसली सर मागणी तुज्या पांया ताळी तांणी दवरता आसतना तांणी हांगासर बरोवन हाडिल्ली तें सवां हांगासर तांणी घालनासतना तूं तांचो सर्गींचो वैज तांकां बरें करताय. सर्गींचो रचणार तूं तांकां सर दिताय म्हणलें तांच्या काळजांत दवर. तांकां स्पर्श कर. तांकां आपूड सोम्या. तांकां बरें कर सोम्या. Tu somia berboso, tu somia badrasyo, rakshatu dayinso, chinisu sa saydinso, tu somia berboso. Somia badrasyo rakshatu dayinso chinisu sa saydinso benatasne sankara saryari pare badai bhakti undari Fagai tu swardaye moje tu so tujhe somya barboso tu somya akbarya barboso tu somya barboso rakshatu dayinso Jesus
Sir Bosiam, Markacio 9 स्वर 23 ओळी सांगता. जेजून ताका म्हळें, जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सतमांतलेल्याक सर संगती साध्य. तूं सत मानताय जाल्यार सर संगती तुका साध्य. या सत मानताय जाल्यार देव तुका तुजें तें आजप करता. आमी सत मानजे जाय, सत मानजे जाय. आमी सत मानता म्हणटा आनी साबार मागणी म्हणटा. मागणी ती बायपाट जावं गेल्यांत. ल्हान भुरगें आसतना हांव शिकलें तेंच म्हणटा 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 तें दुसऱ्यांत जावं गेलां, दुसऱ्यांत जावं गेलां म्हणटा. म्हाका तें कितें म्हण कळीत ना. तूं आज व्हड जालें, ल्हान आसतना शिकल्लें, तूं ल्हान आसतना शिकल्लें, आतांय तेंच म्हणटाय, पूण ताचो अर्थ म्हाका कळीत ना. त्या देखून मागणें म्हणटना जांबा येता. म्हजो भाव आसलो, व्हडलो भाव, आमी 9 जाण भुरगीं, व्हडलो भाव. तेर्स म्हणून सुरू करतना आमचे तेर्स म्हणचो आसलो 7:15 वरांचेर. तेर्स म्हणून सुरू करतना सत म्हणटा म्हणून ते आकार जायचे जाल्यार ताका न्हीद येवन जालीत. बसल्या कडेन तो नीट बसता पूण न्हीद आयलीत. सत म्हणटा म्हणून जाल्यार कितें म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक पाडल्यान घालतना गायन आवयन गायन करतना कशी न्हीद येता गी, तशें हांकां कितें म्हळ्यार मागणें म्हळ्यार म्हज्या काळजांत न्हू, म्हजें काळीज जागृत दवरन, काळजाच्या गुंडायेतान म्हजें कश्ट, म्हजें दूख, म्हजो सूख संतोश, म्हजें सर्वस्व हांवें देवा मुखार उक्तें दवरन. देवा हांव जावन आसा हें, हांव जावन आसा कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा. म्हाका तूं दी, म्हाका तुजें कर कणगे, म्हाका वाड दाखय, म्हाका उज वाड दी म्हणून आमी सारच्या बदलाक ल्हान भुरग्यान दूद पियेतना कितें शिकल्लें आपलें तेंत म्हणचें. आतां तें न्ही, आतां आमकां दुसरें जाय. दूद कोणी पियेना आतां व्हड जाल्ल्या उपरांत. आवय दिनात 5-6 म्हयन्या उपरांत आवय दिनात. पयलींच्या काळार 5-6 वर्सां मजर दितले काय. आतां कोणा कडेन दूद उरतना कोणी दिवंकूच दिना. पळया आमचें मागणें कितें जावंक जाय. त्या देखून जेजू सांगता तूं सत मानताय तर तूं तुका साध्य जातलें, सर संगती तुका साध्य जातल्यो. त्या देखून हांवें मागूंक जाय. दुबाव नाका, दुबाव पयस करूंक जाय. आनी तोमास हांगासर आयिल्लो त्या जेजूक तशें म्हळें ताणें. आनी जेजू ताका भेटोवंक आयिल्ल्या दाळा कितें म्हळें, तोमासा तूं म्हजे लागीं ये, हाड तुजो हात, तुजें बोट घाल हांगा, पळय. तक्षणा तोमासान कितें म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. पळया तोमासाक जेजूचेर दुबाव नातुरलो. ताणें बोट घालें गी, या हात दवरलो गी, जेजू लागीं गेलो गी, कांयच ना. तक्षणा ताका तोंडांतल्यान म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणून ताणें सर पडलो थंयसर. म्हळ्यार तितलो एक भावार्थ ताणें दवरलो. जर तर तुमी हांगासर आयल्यात, हांगासर तुमी आयल्यात, जेजूक मेळोवंक आयल्यात, जीवन जाल्ल्या जेजूक तुमी देखतात, ताका तुमी ताचे कडेन मागतात, खंडीस तो तुमकां बरें करता, तो तुमकां स्पर्श करता, तो तुमकां दिता. साबारपुटी आमी करचें आसा. आतां हांगासर एक इमाज दवरल्या, दैवीक काकुळतेची इमाज दवरल्या. इगर्जीन ती आमी पळयता दैवीक काकुळतेची आसा. दुसरे सामार इमाज आसात थंयसर दैवीक काकुळचे पिंतूर आसा. साबार जाणां थोडीं फुलां हाडून दवरतात आनी ती उमो दिवन येतात. थोड्यांक ती सवयत जावन येता. हांव लोवर कासरगोड होन्नावर आसल्या वेळार ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेचो म्हयनो थंय पाटलान आसली व्हडली इमाज काण घेवन आमी पुरशांवार एक वाड्याक व्हरचें आसलें. ते ऑक्टोबर सगळ्या म्हयन्यांत त्या
जाग्यार मोरयेची इमाज आसना ती वरची आसली पूण मिसाका इल्लो हर एकलो लोक तांकां इतली संवय जाल्ली की तांणी इमाज व्हरून गेल्यार थंय वचून नमस्कार करून उमो काणगून येताले. हांव एक दीस विचारलें थंयसर आतां कोण आसा? ना ती आमकां संवय जाल्या फादर. मोरी आसली ती पयल्या इमाज थंय आसली पूण आमकां संवय जाल्या. कोणाक आपडटात? संवय जाल्या. आमचें मागणें संवयेचें मागणें. आमी करचें संवयेचें. तुजी गरज, तुजें कश्ट, तुजी खंत, बेजाराय कांयच तूं सांगनाय पूण उमो काणी घेता. कोण आसा म्हणून गोत्तू ना, कोण आसा म्हणून गोत्तू ना. थोड्यांनी इगर्जिल्ल्यान येवन चार कडेन ते सकन हेचेंय आसा. कोण आसा उमो काणी गेलोय ना. मागणेक म्हणटाना कशें केलें? कारण एक रयत आसलो खंय सकाळी सांजेर इगर्जे मुखलान वेताना तो रावन एक घडी निट्ट रावन कांयच म्हणनासतना कालें मागणें म्हणनासतना निट्ट रावन इल्लो वेळ रावन वेतालो. घराक बारी आश्चर्यान दिसतलें. कालें म्हणटा काय सकाळी येता आनी सांजेर येता तशें करता कितें करताय? आनी त्या रयतान सांगलें हांव शिकपी न्ही, म्हाका चड मागणें येना पूण हांगासर हांव इगर्जे मुखार रावतना तो म्हाका पळयता, हांव ताका पळयता. आमचें मागणें हर एक संदेश संवाद आमच्या दोळ्यांनी जावंक गेले. तो म्हाका पळयता, हांव संतृप्त जाता. तो म्हाका पळयता, म्हाका जाय जाल्यार सर म्हाका मेळ्ळें. तो म्हाका पळयता, म्हजें कश्ट दूख तो पळयता, म्हाका तो बरें करता. ताच्या काळजांत असले एक आशा आत्रेग असलें एक भावनात्मक चिंतप ताचें थंय आसलें. त्या देखून ताका देव दिसतलो आनी तशेंच देवाक तो दिसतलो. आमी सांत आंतोनीचें पिंतूर पळयलां. सांत आंतोनीच्या पिंतुरांत कितें विशेश आसा कोणी सांगतीत गी? जेजू बाळोक ताच्या हातान खेळटलो. कित्या म्हळ्यार सांत आंतोनीचें काळीज जेजू बाळकाचेर आसलें. हे देवा तूं देवाचो पूत, म्हजे खातीर पातक्या खातीर म्हज्या बरी कूड काण घेवन तूं आयलोय. कितलो वर्थ तो तुजो त्याग. तुका हांव नामान करता, तुका हांव नमस्कार करता, होगळाप दिता म्हणून ताका तें क्रिसमसाच्या दिसा जेजू जीवन जाल्लो या जेजू मनीस जाल्लो चिंतप तितलें ताका आठयतलो की ताका जेजू बाळोकूच दिसतलो. पूण त्या जेजू बाळोक दिसच्या आतां सेकेल तसो वांजेल ताचें आसलो. वांजेलांतलीं उतरां तो आठयतलो. आमचें मागणें हर एका तेरसा वेळार वांजेल आमी वाचता. कितलें आठयता गे, कितलें समजता गे, कितलें कळीत गोत्तना. एक दीस हांवें क्लासीन विचारलें. एकली टिचर तांचे मिस एकली येवन वाचून गेली. हांवें त्या वेळार त्या मिस जाल्ल्या उपरांत क्लास आसले दोतोनीचे. त्या दीस आज कोण हें वाचप आसलें? आमच्या टिचरीन. कसलें कापड न्हेसलें? निळशें कापड. कसलो नेकलेस जालो. पुरो विवरण त्या टिचरान कितें न्हेसलें, कितें घाल्लें तें पुरा सांगलें. तिळो कोलो, नाक्षेक कोलो कलर तें पुरा बऱ्यांनी पळयलें. कालें वाचलें. कालें गे वाचलें, बरें वाचलें, मात कालें वाचलें म्हणून आमकां गरजेचें कितें? देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय. देवाचें उतर हांवें आयकूंक जाय. देवाचें उतर हांवें सोडलें. पूण हांवें पळयली सदांय पळोवची तित्त स्त्री, पातकी स्त्री आसूंक पुरो या कितेंय स्त्री आसूंक तिका मात पळयलें. भांगार पळयलें ना, कापड पळयलें, दुसरें पुरा पळयलें. जेजूक हांवें नेगार केलो. जेजूक हांवें पळोवना. जेजूची उतरां हांवें आयकूना. त्या देखून आमचो पाप साहेब, आतांचो पाप साहेब, हें वर्स, हें जुबले वर्स, काकुळतेचें वर्स आरंभ करतना आमकां ताणें आपयलें. हर एक म्हज्या भावा आनी भयणीनो, याजकानो, पुडारीनो, चिंता देवान तुमकां कितली काकुळत केल्ल्या तें आठोवच्या की चड तुवें कितली काकुळत दुसऱ्यांक दाखयल्याय तें तूं आठाप. तूं आठय, नियाळ. त्या देखून पाप साहेबान सांगलें आसा, तुमी म्हळ्यार हर एकल्यांनी, आमी हर एकल्यांनी जेजूचें काकुळतेचें मुखामळ जावंक जाय
आनी त्या दाळा मात्र काकुळतेच्या वर्साचो फळ आमकां मेळटलो खंयसर काकुळतेचे मुखामळ तूं धूव जावंक शकताय त्यात आयच्या वाचपांत जुवांवाच्या 20व्या अध्याय ओळी 26 आनी 25 आनी ताच्या मुखार आमी वाचलें तर जाल्यार तामासान जेजूक खंयसर देखलें उपरांत तोमासान ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान हांगासर पळया पाप साहेब फ्रांसीस आमचो मोगाचो पाप साहेब सांगता जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त आमचे मोदें आसा ताचे गाय तूं पळोवंक शकताय गी सकलाय गी प्रयत्न तुवें केलाय गी ती अन्य कूस आयच्या वाचपाची अन्य कूस जावन आसा साम आमच्या पाप साहेबान सांगलें गायल्लो मनीस खंयसर आसा गायल्लो जेजू खंयसर आसा जर तर तूं गायल्ल्या जेजूक तूं देखा नाय जीवन जाल्लो जेजू ते गायकान घेवन तुज्या मुखार आसा ताका तूं देखा नाय तुज्या जिवितांत तुका सोड मेळची ना त्या देखून जेजू सांगता मातेवाच्या अध्यायांत 25व्या अध्याय वळी 30 आनी 4 तान 30 आनी 6 म्हणसर उपरांत उजव्याक आसलेल्याक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येया तुमी म्हज्या बापाच्या आशिर्वाद घेतलेल्यानो तुमी येया संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरला तें रास तुमचें दायज करून घेया संवसाराच्या पयलेंतावन तुमकां म्हणून तयार करून दवरलो तुमकां हर एकल्याक म्हाका ताका म्हूण न्ही हर एकल्याक सृश्टीकर्ता जाल्ल्या ह्या रचणारान आमकां आनी तुमकां एक जागो तयार करून दवरला तो तुमी खाण घेजे तो तुमचे हक्क जावन आसा येया तुमी म्हणून तो आपयता कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें वय तुमी म्हाका खावंक दिलें गायल्ल्या जेजूक जीवन जाल्ल्या जेजूक तुमी पळयतल्यात तुज्या या तुमच्या भुकेल्ल्या भावा भयणी थंय हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें तुमच्या तानेल्ल्या भावा लागीं ह्या तानेल्ल्या भयणी लागीं जेजू क्रिस्त तुमकां मेळटलो हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव पारकी जावन आसलो पारको जावन आसलो तुमच्या घरांनी तुमच्या सावळेंत म्हाका इल्लीशी सावळी दिली म्हाका रावोंक तुमी दिलें कोण निर्गतीक जावन आयला ताका तुवें खालें दिलें इल्लो जागो दिलो एक खाण दिलें पियोंक दिलें ह्या 2 उतरां दादोसके म्हळी त्या मनशा थंय जीवन जाल्ल्या जेजूक गायल्ल्या जेजूक तूं देखताय हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें हांव उक्तो आसलो ह्या विणगो आसलो म्हजी कूड दांकूंक म्हजे कडेन कांयच नासलें तुजे कडेन आसल्यान इल्लेशें खालें दिलें थंयसर जेजू चित्त कूड तुवें दांकल्ल्या बरी गायल्ल्या जेजूक तुवें पळयल्ल्या बरी जीवन जाल्ल्या जेजूक तुवें शिंगार केल्ल्या बरी हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली पिडेंत आसल्या तुज्या भावा भयणी थंय तुज्या घरांत आसल्या पिडेस्त थंय तूं इल्ली दयाळ दाखयताय इल्ले मोवाळ उतरां उलयताय ताका इल्ली साकरी करताय सेवा करताय थंयसर जेजू तुका भेटतलो जेजू तुका मेळटलो बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात बंदेंत आतां साबार कोणी नात त्या काळार साबार क्रिस्तांवांक वर्ण बंदेंत घालतले कश्टांत आसले तांणी सूख करिना जाल्यार दुसऱ्यांनी ताका काले सूख मांडून ताका व्हरून भितर घाल्लें आतांय साबार जाण आसात खंय खंय आसात जर तर आमी तांकां एक भेट दिता खंयसर पाप ना पातक ना वायट करूं ना ताणें ताका
भितर घालन ताका तूं पळोवंक येता ह्या वायट केल्ल्या मनशाक बरी उतरां उलोवन ताचें काळीज जिखूंक तूं प्रयत्न करताय थंयसर तुका जेजू जिवन जाल्लो जेजू गायिल्लो जेजू मेळटलो. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, खंतीन दुखेस्त जावन आसल्या तुमच्या वडिलां थंय, तुमच्या प्रायस्त थंय, तुमच्या घरांत आसल्या थंय, तुमच्या भावा भयणी थंय पिडेंत आसलो जेजू, ह्या गायिल्लो जेजू ह्या जिवन तुमकां मेळटो. ही म्हजी उतरां न्हय, मातेवान सांगलें आसा, पाप साहेबान सांगलें आसा. तुवें काकुळत दाखयचें जाल्यार ह्या व्यक्तींक तें पळयचें. जर तर तूं हांगा मागोवंक येताय, हांगा तूं मागोवंक येताय पूण घरा तूं कांयच दिनाय, कांयच करनाय, तुज्या मागण्याक जड आयना, तुजें मागणें जेजूच्या पांया तळा पावशें ना. कित्याक म्हळ्यार तुजें काळीज जेजू थंय ना. तूं जाय जाल्यार मात करताय, तुजें स्वंत कशें तूं करताय पूण हांगासर मागोवंक येताय पूण तुजें काळीज नितळ ना. काळीज नितळ नासतना जेजूतान कांयच तुका मेळचें ना. पयलें मोइजेक सांगलें देवान, तो सिनाय पर्वताक गेल्ल्या वेळार कितें सांगलें मोइजेन? मोइजेक देवान कितें सांगलें? मोइजे तुजें मोचें काण पयस दवर, मोचें काण पयस दवर. मागीर भितर या. कित्याक म्हळ्यार ही सुवात जावन आसा पवित्र जागो. मोचें म्हळ्यार पांयाक गेल्ली वाणो म्हणून मात चिंतिनाकात. आमचें थंय आसलें खलें आनिस्कळ चिंतना, पातकाचें कत, म्हजें जिवीत पातकान बुडोवन गेलां, हांव नितळ मनीस न्हय. त्या जाल्यार जेजू म्हणटा पयस कर, देव म्हणटा पयस कर तें पयलें, ताच्या उपरांत तूं ये. आनी जेजू तूं म्हणटा जर तर तूं एका इगर्जेक गेलोय, काणीक आपण हाडनायलाय देवाळाक तूं दिवंक, तुज्या भावा विरोध तुवें कालें करनासल्यार, भयणी विरोध तुवें कालें करनासल्यार, कोणा विरोध तुवें कितेंय करनासल्यार पयलें वच राजी जा. मागीर तूं हाडणें, देव तुका सेंबरांनी तुका पाटी दितलो, देव तुजें स्विकार करतलो. म्हजें मागणें देवान स्विकार करी जाय जाल्यार पयलें हांवें म्हजें थंय आसलें आनिस्कळ पूर्ण ह्या कुसडायन भरलें म्हजें काळीज हांवें पातकां म्हजी त्या कुमसारींत धुवन, ह्या कुमसारांत रोडून मागीर नितळ जावन येवंक जाय. त्या देखून आमी रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार सदांच हांगा कुमसाराक एक अवकाश दिला. कुमसार करतना म्हजें काळीज नितळ करूंक, पवित्रपणांत बरोवंक हांव प्रयत्न करतां. पाद्र्याप तुमकां नितळ करना, जेजू तुमकां नितळ करता. जेजू तुमचीं पातकां आयकता आनी तुमकां नितळ करता. पूण पातकां सांगतना आमी कुमसारीन ती बऱ्या तरान आमी कुमसार जावंक जाय. हांव ल्हानपणान शिकलें हांवें कुमसार जाल्यार कांयच फायदो ना. खंय एका पिरगजेंत सिस्टरांनी बरें करून कुमसाराक तयाराय केल्ली. सोबीत भुरगीं कुमसाराक दुसऱ्या दिसा कुमसार आज ट्रायल पळया कशें म्हणून. तो चेरको आयलो म्हजे कडेन म्हणटा, मारल्या तुवें, सोरलाय तुवें, गाळी दिल्या. कितें रे बाबा म्हजी झडती करताय? सिस्टरान तेंत शिकयल्लें, तें सांग म्हणून सांगलें. हांव तें सांगता म्हळ्यार सिस्टरान सांगलें सोरलाय तुवें तें सांग म्हणून. पूण तो येवन म्हाका विचारता सोरलाय तुवें, मारलाय तुवें. आमचो कुमसार भुरगे आतां आमी आसता आमच्या भुरग्यापणां रे, त्या दाळा शिकलीं कितें पातकां तिनसी येवन पटापटान सांगता. पूण जाय जाल्लें खंयचें सांगूंक आसलें, गरजेचें कितें आसलें तें लिपोवन दवरता. आनी लिपोवन दवरचें मात न्ही, ताच्याकी व्हरतें गेल्या त्या कुमसारांत हांवें निश्चय केल्लो, एक निश्चय केल्लो खरो. आनी मुखार पातक हांव करिना. सांबाळलें तें. तर खंय कुमसारान सांगलें देवाक हांवें भास दिल्ली करिना जाल्यार म्हजें मागणें कशें ताचे कडेन पावचें, कशें पावचें. तो दयाळाय असो, तो काकुळत असो, ताची काकुळत सदांच आमकां दिता. पूण हांव सुद्दां ती काकुळत खाण घेवंक ना फावो जावन येता ताच्या मुखार. त्या देखून हांगासर जिवन जेजूक आमी पळोवंक येताना, गायिल्ल्या जेजूक पळोवंक येताना, ताचे कडेन आमची विनंती व्हरून वेता आसतना पयलें हांव नितळ जावन ताका पळोवंक वेता. न्हय इगर्जेंत मात्र, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या त्या शेत सांबार हांव पळयतां, गायिल्ल्या जेजूक पळयतां.
मागीर हांव मागणें करतां हांव कुमसार जातां राजी जातां पयलें म्हज्या सासूमाय कडेन राजी जावन मागीर हांव मिसाक वेतां कितेंय मागोवंक पयलें हांव म्हज्या सुने कडेन राजी जावन मागीर हांव वेतां जेजू कडेन मागोवंक पयलें म्हज्या भावा भयणी थंय दुस्मानगाय आसली उलय नासतना आसलें हांव सोडटां मागीर वचून जेजू कडेन मागतां खंडीत 100% हांव सांगतां जेजू तुमचें मागणें आयकतलो दुबाव नाका ताचेर तुमी सगळो सर्वस्व तुमचो भावार्थ दवरून तुमी मागा खंडीत तुमकां मेळटलें आज तुमी येताना ह्या जाग्यार वेताना असो एक निश्चय करा तुमकां तो खंडीत मेळटलो तुमच्या घरांत तो मेळटलो आनी तुमी मागलें तो तुमकां दितलो त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमचें काळीज नितळ दवरून मागोवंक या थोड्यांनी मागोवंक येवचें आसा मात तिका वचून म्हजी सासूमाय तेय खंय हांगा यो म्हज्या भावान म्हाका कांयच दिवना निसंतान जावन दिताचें मागोवंक आयल्या हांव हांगा मोतींत दुसऱ्यांक वायट मागोवंक हांव आयलां केदींच तुमी मागिनाकात वायट जडजमेंट कोणाकय करनाकात न्यायाधीश तुमी जायनाकात देवा मुखार तुका कशें जाय तशें चलय पयलें म्हाका जाय जाल्यार तूं म्हाका दी आनी वायट मागल्यान आमकां केदींच मेळना आमी थोडे फावटी गाळी दिता तूं पेटो रे मेळ्ळ्यार तो पेटो जाता ना तो आसल्या बरें आसता पेटो जाल्ली तुजी जीब आनी पेटो म्हणजे चिंतना आयलें तुज्या मोतींत तूं पयलो पेटो जातायत मागीर पळय आमी वायट दुसऱ्यांक सांगतना ताका मेळना आमकांत मेळटा आतां उड आसता वरा कोण एकलो मनीस 1000 रुपया तुमकां दिता आनी तुमी म्हणटात नाका सायबा तुजे कडेन आसूं दी ते 1000 रुपया खंय उरतात ताणें दिल्ले तुमी खाण घेना जाल्यार ते 1000 रुपया खंय वेतात ताच्यात पॉकेट वय मो आतां तूं गाळ दिता आनी तो म्हणटा ती गाळ म्हाका नाका तुजे कडेन आसूं दी कोणा कडेन येता ती त्या देखून आमी म्हणचें आसा हें बोट जोगी नाका हें बोट जोगतना ही 4 बोटां तुका जोगतात पट्टी त्या देखून आमी वायट मागचें नाका वायट सांगचें नाका वायट आशेंचें नाका समाधान दिवंक या बरें दिवंक या तुका बरें जाय देवा न्हू तूं दुसऱ्यांक बरें करूंक प्रयत्न कर खंडीत देव तुमकां दितलो खंडीत तें दितलो त्या देखून आतां उबें रावन आनी गायन आमी करया आमचें मन आमचें काळीज नितळ जावन आमी एकामेका मोगान देवा लागीं वचोंक जायसी कुरपा जायसो आदार ती सकत सर्गींचो बाप आमकां दिवन दी जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त आमकां दिवन दी जीवन जाल्यार जेजू क्रिस्तान धाडिल्ल्या पवित्र आत्म्याचें देणें पवित्र आत्म्याची सकत तुमकां सगळ्यांक मेळोवन दी उबें रावया म्हज्या ल्हाना मावना कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें हांव मुकेलो तुमी काडिलें हांव ताणेलो सर्गीच्या बापाची म्हज्या ल्हाना भावना कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें हांव परको सावन आसता बिडार दिले हांव उक्तो आसता नेसोन दिले भोगाते राजपूच्या सर्गीच्या बापाची म्हज्या ल्हाना बाबा
प्रायिवत जावन आसता हांव प्रायिवत जावन आसता सेवा केली हांव अस्वस्थ आसता साकरी केली रासमुच्या सर्गीच्या बापाची चला ना बाबा मोच्या लाना बावडा कितें तुमी केले म्हाकाच तुमी केले. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 बसूया. या दिसांनी मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या टीव्हीचेर आमच्या न्यूजपेपराचेर आमकां कळीत जाता स्मार्ट सिटी आमची मंगळुरी स्मार्ट सिटी जावंक आसा खंय. स्मार्ट सिटी जायचे जाल्यार पयलें कितें करतात गो ते कितें करतात सिटी भितर वचनातल्या बरी व्हेकलां सड्ड वचनातल्या बरी बायपास रिंग रोड बायपास ते रोड पयले करतात. आतां बायपास म्हळ्यार कितें बायपास म्हळ्यार तुजें व्हेकल जडायेचें व्हेकल या लॉरी बसां दुसऱ्या कडेन वेची सिटी भितर वचून न्हू ट्रॅफिक जाम करनाकात भायर तान तशें वसा भायर तान. आमच्या जिवितांत ती साबारपटी आमी बायपास काणी घेता. कोण हातान बायपास काणी घेता कोण हातान बायपास काणी घेता आमच्या जिवितांत ती साबारपटी. जर तर तुज्या न्हवऱ्या कडेन कालें इल्लें कालें सोडून जालें दुसरे दिसतना हांव ताका पळोवंकूच पळयना बायपास तो तेणें येता ना जाता. आमच्या घरा कोण वडील आसा ती तिचें तोंड पळयलें ना केदाळ पळय ती खाली सांगतात आसता ती येता आसतना बायपास वी घरान कितें सांगलें तुमकां ताच्या उपरांत ह्या पिरगेचें हांव वसोंक वचना हांव त्याच पिरगेचें हांव ह्या पिरगेचें जाल्यार त्या पिरगेचें वसोंक वचना त्या विघराचें तोंड घाल्याक पळयचें हांव थंय वता विघराकी बायपास. जिवितांत आमी जर तर बायपास करता जेजूय तुमकां बायपास करतलो जेजूय तुमकां बायपास करतलो. जर तर तूं जिवन जाल्ल्या जेजूक मेळोवंक आशेताय तुज्या भावा भयणीक तूं बायपास करनाका बायपास करचें बारी मारायकाचें जातालें. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमच्या घरांत पयलें आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगजींत बायपास कोणाक करनासतना एक सादारण एक आसो दिया. ताका तो एक गाद आसा पोरणे नर्स नव्या दाक्तराचे की उत्तम कित्याक त्या नर्साक त्या पिडेस्तान थंय कशें उलयचें कशें गुड मॉर्निंग म्हणचें कितें करचें तांकां कळीत आसा. ती मनशापणान काळजाच्या भाशेन मोगाच्या भाशेन ती उलयतात. त्या पेशंटाक त्या पिडेस्ताक ताका पळयतना संतोष जाता. त्या संतोषान तें पिडा आसली पयस येता. कालच्या गी परच्या हप्त्यांत आमच्या पाप साहेबान आनी एक एनसायक्लिकल ताणें एक परिपत्र धाडलां आमोरे लेतिशिया म्हणून लेतीबायक आपयलें म्हणून न्हय मोगासो संतोष तो मोगासो संतोष आमोरे लेतिशिया म्हळ्यार बायपास करनासतना म्हज्या जिवितांत तो मोग आसा संतोष आसा. हांव एक संतोष दितां. पयलें बरें आसलें बिनाका स्मायल आसलें कोलगेट स्मायल आसलें क्लोजअप स्मायल आसलें खंयचेंय जावं दी एक स्मायल तुज्या घरा तुज्या फ्रेंड्सां थंय तुज्या वाड्यांत तुज्या पिरगजींत एक स्मायल दिया. साबारचे कश्ट हाळू जातात. एक दीस आल्ले दांत पुरो उक्ते करनाका बियान धांवतीत तें करनाकात. इल्लोसो मोगासो
मोगा असो संतोष दिवंक प्रयत्न करा बायपास करनाकात तुम्ही बायपास केल्यार तुमचे मागणे बायपास जाता तुमचे जिविती बायपास जाता देव तुमचे थंय ना जाता त्या देखून आमी आमच्या जिवितांत कोणाकी बायपास करचे नाका जाता तितले मोगान आरान वेंगेन दवरून गोपान दवरून आमी वचोंक प्रयत्न करया हें कितें हांव सांगता म्हळ्यार आमच्या मादर तेरेजांनी केल्लें तेंच जावन आसा तिच्या जिवितांत कोणाकी तिणें बायपास केल्लें ना पयल्याच्या काळार एकलो मनीस आसलो खुशवंत सिंग म्हणून बरो एडिटर इलस्ट्रेटेड वीकली म्हणल्यार त्या इंग्लीश पत्रांत संदर्शन करतना मादर तेरेजान केल्ली सेवा साकरी तिचे आस्ते मोकामोळ पळयतना ताणें सांगलें ती सेवा साकरी तुवें करचें काम मोज्यान करूंक जायना कोणें 1,00,000 रुपया दिल्यार मोज्यान करूंक जायना सायबीण ते पांय धुवचे कशे ती कुसडायक नितळ करची कशी आनी पोटलून तांकां धरताय तें म्हज्यान जावचें ना आनी मादर तेरेजांनी तिका म्हणलें ना म्हाका 1 करोड रुपया दिल्यार म्हज्यान जायना पूण हांव ताका पळयतना पिडेस्त ताका हांव पळयना त्या मनशा थंय हांव कोडकारा थंय हांव देखता जेजूक म्हजी गरज आसा गायरलो जेजू हांगासर आसा ताका हांव कुमो करता ताची हांव सेवा करता ताका हांव मानता म्हजो मोग असो संतोष ताचे थंय वांटून घेता आनी त्या मनशा थंय पळय कितें जाता कितलेशे मनीस मार्गार पडून मोरच्या स्थितीर आसतले तिच्या हातान तिच्या आश्रयाक आयिल्ल्या उपरांत नितळाय जावन मोरतना संतोष म्हाका कोणें मोग दिलो मोग असो संतोष म्हाका दिलो जावन आसो बरो तोच जेजून तिका तशें केलां तशें जाल्यार तो म्हाका मेळ्ळो म्हूण संतोशान ताणी जीव दिलो जीव दितना बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत हांव दिता म्हणून ताणी मोर्न पावोन आसोंक पुरो ओय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हांगासर बायपास करनासतना मोगान तो संतोष तिणें तिका दिलो त्या देखून हांगा पयशांचे लेख न्ही आमच्या घरा ल्हान ल्हान संगतींत आमी कोणाकी बायपास करनासतना म्हजें न्ही तुजें न्ही आमचें म्हणलें करकण घेवन आमी जर तर करता हांवें पळयलां आसा बार कडेन गोंयांत प्रत्येक तरान हांवें पळयलां कोडयाळान चड नातुलो 2-3 वर्सां हांगासर आसा गोंयांत हांवें पळयलां हर एक दिसा मागण्याक येतात हर एक दिसा मिटिंगाक येतात खंयच्या मिटींग आसल्यार ती हाजर आसात बायबल सदांच तांच्या हातांत आसा पूण घरा कोणा कडेन उलयनात इल्लोसो नीस दिवंकय तयार नात मोग असो संतोष कित्या मनशाचो संतोष ती दिवंक ती तयार नात देव मेळात सौम्या म्हणटले म्हाका देखूंक सकानांत म्हणटा जेजू वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमी संतोष म्हणया तोमासा सांगी 22 तोमास म्हणच्या बदलाक म्हज्या देवा म्हज्या सौम्या म्हण ताणें सांगलें न्हय जेजूक पळयल्ल्या वेळार तो हर कडेन तेंच म्हणटलो मादर तेरेसा तेंच म्हणटली आमी तेंच म्हणूंक पावो आमच्या घरांनी जेजू आसा आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यात जेजू आसा आमी उत्पत्ती ग्रंथांत पयलो अध्याय ओळी 28 म्हणटा देवान रचतना मनशाक आपल्या सारक्या स्वरुपान रचलो देवाचें रूपणें म्हजें थंय खंय आसा म्हज्या कानांत आसा की म्हज्या नाकांत आसा की म्हज्या वदनार आसा की ना म्हज्या कुडींत एक जीव म्हणसो आसा हर एका जाग्यार जेजू आसा म्हज्या देवाचें सारकें म्हज्या कुडींत आसा कुडी भितर जीव भशेन आसा कुडी भितर रक्ता भशेन आसा त्या देखून हर एकल्या थंय देव आसा म्हणलें आमी समजून कोणाकी वायट करनासतना आमी बरें मागोवंक प्रयत्न करता देव आमकां मेळटलो म्हजो पेलो कोण म्हणून एकल्यान विचारल्या वेळार जेजून ताका सांगलें सामारेताची ती ओपार तांतू तो सामार्यगार म्हळ्यार देवत ना म्हणलो बारी कश्टांत आसतले तांकां सिरा पडलो गांवाचे ते पूण हांगासर जेजू सांगतना तो सामार्यगार ताच्या पेल्याक वळखता रस्त्यार पडुल्ल्याक ताका व्हरून बरें करता आनी त्या दाळा जेजू म्हणटा त्या म्हजो पेलो कोण म्हण विचारल्याक जाप दिवन सांगता वस तुंय तशेंच कर वस तुंय तशेंच कर जेजू आज तुका आनी म्हाका सांगता सामार्यगारान कितें केलें की ताच्या पेल्याची सेवा ताणें कशी केली बरी उतरां कसो उलयलो तो मार्गार पडल्यार ताका उखललो न्हू ताणें बरें केलें खाण दिवं अशें केलें ताका न्हिदोंक मेळ अशें केलें विशय मेळचे बरी केलें तें पुरा जर तर आमी करूंक प्रयत्न करता
जेजू आमचे संगी आसा, जेजू आमचे संगी आसा. त्या देखून मोगाच्या न्हू अकरेक सांत पावलान एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें एक ल्हानशें वाचप आमी तुमकां सांगता. सांत पावल सांगता, पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. अशें आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. हांगा आसल्या हर एकाचेर ती मोर आसा. बावतिस्मा दिसा ती मोर तुमच्या कोपलार आसली, हरद्यार आसली. क्रिस्मा दिसा तें तेल तुमकां दिलां, मोर मारल्या. आनी त्या देखून दुस्मनकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा. हांकारी उलोवणें, निश्टुचार आनी एकामेकाची निंदा हें सगळें तुमी पयस करा. बदलाक एकामेका थंय दयाळायेन आनी कळवळायेन चला. क्रिस्त थंय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच बरी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया. हें जावन आसा देवाचें उतर आमकां आज सांगचें. हें आमी आयकलां साबार पटी, पूण आज आमच्या मोती काण घेया. आनी हांव जीवन जाल्ल्या जेजूक भेटतां. भेटोवन म्हजे कश्ट दूख ताचे कडेन सांगता. काकुळीचें जेजूक हांव मेळटा, ताची काकूळ तो म्हाका काणी घेवन हांव दुसऱ्यांक काकूळ दितां. हें पुरा निश्चय करून आमच्या घरा देवाची ती आल्तार, जेजूची ती आल्तार करूंक, आमच्याच घरा आमचो हो नवो वांजेल बरोवंक, तुजो वांजेल तूं बरोवंक प्रयत्न कर. जेजू तुका भेटतलो आनी तुका बरें करतलो. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचोना, तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचोना. तुका वर्गां दिता, तुका हांव अर्गां दिता, तुका हांव अर्गां दिता जेजू, तुका हांव अर्गां दिता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचोना, तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचोना. Alleluia, Alleluia, Gesù. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Alleluia. Alleluia. Hallelujah.